नाव अशोक नाईक आणि गांधी बेल्टाच्या बाबूचे जे इलेक्शन घातलां ते कमिशन घेता म्हणून हप्तो घेता म्हणून ते ताणें आमकां प्रूफ करून दाखोवपाक आनी दुसरें आमगेलें इनलिगल कितें दुकानां आहा ती ताणें आमकां दाखोवन दिवची हें ताणें दाखोवचें आनी आमी हेंच न्ही आमी कोर्टांच्यान जिखून येयल्ले आहाय हांगा न्ही हाय कोर्टांच्यान जिखले आमी ही केस हे आयज काल पयर येयले आनी आमकां सांगता आमकां पयलीं सुद्दां जे कमिशन हे सोफा घेताले म्युनिसिपालिटी घाल तेन्नाय 10 रुपये घेताले आनी हेजे पयलींय 10 घेताले आनी आतां हो येता आनी 20 म्हणटा 40 म्हणटा हें कितें म्युनिसिपालिटीन तुमकां सांगलें बी की आतां सोपो वाडयला बी म्हणटा कांयच ना कांयच सांगूं ना आमकां कांयच सांगूंकूच ना आनी आमकां विश्वासान घेवंकूय ना हे डायरेक्ट येता आनी पयशे वाडोवन काडटा म्हणून आमी आमच्या लिडरान सांगलें लिडराक सांगलें आमी आमगे तें बंद कर म्हणून आमी दिना म्हणून आमची मिटींग घेया म्हणून तुमी वयले मार्केटाची आनी सकले मार्केटाची तुम्ही मिटींग घे आनी मागीर कितें आतां डिसिजन घेवया म्हणून एलिगेशन लायता ते सगळे रॉंग लायता ताणें प्रूफ करून दाखोवचें बाबा तेणें एलिगेशन लायला तेजे कडेन कितें प्रूफ आहा तो करून दाखोवचो खंय इलिगल आहा तें आमकां दाखोवन दिवचें तेजे कडेन प्रूफ आहा जाल्यार विनाकारण बाबू आजगांवकार जे एलिगेशन हें सारकें रॉंग आसा सारकें चुकीचें आसा ताणें कितें आसा पळय ताजे कडेन प्रूफ तेणें फुडें येवन दाखोवन दिवचें इतलेंच आमची मागणी 10 रुपया कित्याक माहीत दिवपाचें आमी इतले सगळे त्रास काडून आमी मुखार सरलेले हांगा तेंच्यान पळोवपा जायना काय हे आमगे त्रास काडलेले इतले आमगेले पयलींचे लोक आसा इतले त्रास काडला 20 रुपया ताका दिवपाचे डबल रेट कसले पयशे कित्याक लागून दिवपाचे कोणी आम सांगू ना 20 रुपया दिवपाचे म्हणून बाबून जावं राजेंद्रान तुका केन्ना पयशे मागले केन्ना ना तो गरिबांक कितल्या पावला तो कोणाक तेका व्यापाराक लायला धंदो कर आमी घालून दिले बारीक बारीक लोकांक हेल्प केला आपल्या भलसा पयशांचे आमच्यान पत्रे उडोवन गेल्ले सगळे प्लास्टीकचे ते बाबा आजगांवकारान आपल्या भलसांचे पयशे घालून ते पत्रे घालून दिले तांकां नाल्यार विचार हांकां तुमकां कितें मागता तो सोपो आमकां मागता आमी दिली आमी बसता सांग आता येवन हांकां त्रास करता हे बारीक व्यापारी कोणी येता धंदे करता आनी वयता तितले दी जबरदस्त कित्याक पयशे दिवपाचे सांग मिलाग्री म्हणा तेणें पावणी घेतलेली तोय आमचे 10 रुपयाच व्हरतालो हय तो आतां सुद्दां वतालो तोय 10 रुपये व्हरतालो आनी हो इंसान 20 रुपये मागपाक हो डायरेक्ट 20 रुपये मागता मिटारा 20 रुपये म्हणटा आमी खंयच्यान कितली सुमार स्टॉल आहा हिंगा गांधी मार्केटान आसतली आमगेले जे सोपो कलेक्ट करपाक 400 सुमार